कीर्तन 49 साम 49 संवसारी ग्रेस्तकायेचे पोकलेपण. सोमेस्त राष्ट्रांनो हे ऐका, पृथ्वेर वस्ती करतेल्या सोमेस्तांनो, साद्या वा कुलीन लोकां मदल्यानो, ग्रेस्तांनो तशेंच दुबळ्यानो, चीत दिवन ऐका. मुझे तोंड उलयतले जाणवाय, मुझे काळीज परगडतले शाणेपण. एके म्हणणेक हांव सत्रायेन कान दितां, किन्नरी वाजोवन म्हज्या होमाण्याचो अर्थ सांगतां. वायटा विघ्नांच्या दिसांनी म्हाका घात करतेल्यांचे कोटेपण म्हाका वेडो घालता तेन्ना हांवें कित्याक म्हूण भियोवचें? आपले संपत्तेचेर तांणी दवरला सगळो विश्वास. आपले व्हड ग्रेस्तकायेची बडाय दाखयतात. कोणूच मनीस आपणाचेच सोडवण करूंक शकना. आपले सोडवणेचें मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. जिवाचे सोडवणेचें मोल खरेंच व्हड, ते मनशाचे तांकी भायर. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयन अशें करूंक जायना. कित्याक पळय, शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जातात. आपली ग्रेस्तकाय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. आपली नांवां तांणी गांवांक दिल्यांत जाल्यारी तांचे फोंड, तांचे ससनीक घर, तांचे बिडार ससनाच्या ससनाक. मनशाक आपल्या वैभवान सदां काळ टिकान ना. तो नास जातेल्या मोनजाती सारको. आपणाचेरच पातयेवन असलेल्यांची गत ही. आपले बडायेन दादोसकाय भोगतेल्यांचो अंत हो. शेळयां बरी तांकां लोटून पाताळान घालतात. मरण तांकां सरोवाक व्हरतलें, ती शीद आपल्या फोंडान देंवतली. तांचें रूप विरोन वेतलें, पाताळ जातलें तांचें बिडार. पूण देव म्हजो आत्मो सोडयतलो, म्हजो तो स्विकार करतलो. कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हूण भियेनाका. ताच्या घरचे वैभव सडटा म्हूण चिंता करिनाका. तो मरतना कांयच व्हरचो ना. ताचे वैभव ताचे फाटल्यान फोंडांत देंवचे ना. लोक तुजी प्रशंसा करतलो कित्याक तूं सुखांत आसाय अशें म्हणून तो आपूण भागी म्हूण लेखतलो. पूण परतून केदींच उजवाड देखचे नांत त्या आपल्या पुर्वजा सांगाता मेळोवंक तो वेतलो. मनशाक आपल्या वैभवान सदां काळ टिकान ना. तो नास जातेल्या मोनजाती सारको.